ओके फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशन राजेश. थैंक यू. आज तुमचे नाव सेकंड लिस्टान येयलेले आसा काँग्रेसाचे टिकेटीचेर. थैंक यू. हाँ कशें पळयता तुम्ही? खूब म्हाका सोनिया गांधीजी, राहुल गांधीजी, प्रियंका गांधीजी, चिदंबरम सर, प्लस गुंडूराव, गिरीश भाव आमचो, दिगंबर सर आनी सिक्वेरा, हेंच्या सगळ्यांक हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी बीके स्पेशली बीके वरद हांकां सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटा, कारण तेणी म्हाजेर विश्वास दवरलो सगळ्यांनी. आनी तेंकां सगळ्यांक सांगता हो जे पळय तेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दवरला हे तेंकां 100% हेजें फळ दितलो. ओके नेक्स्ट आतां 30 दीस इलेक्शनाचे आनी कॅम्पेन लोकांक मेळपाचे सगळे, सो हे कशें आसतले तुमचे आतां? ना आमी डोर टू डोर वयतले, आमी एक 4 जाण 5 जाण अशें डोर टू डोर आमी कॅम्पेनिंग करतले. आनी आमची ती तयारी चालू आसा, आमी दवरलेली आसा आनी बरे पैकी आमी सारकी स्टडी केल्या तेजे. कितले हे वावुरतले तुमी काँग्रेसाचो सीट, काँग्रेसाक सीट हाडपाक? वो तुका सांगू जाता तितली आमी आमची ताकद लायतले, आमी दीस रात काम करतले, पूण हो सीट आमकां हाय मार्जिनीन आमी निवडून हाडून दाखयतले. हांव हो जो आमकां जो तेंच्यांनी जर आमचेर हें दवरला पळय बरोसो काँग्रेसान तो हांव तेंचो सिद्ध करून दाखयतलो. 4-5 वर्सां पयलीं तुवें काम हिंगा सुरू केलेलें, तुज्या ओन हेजेर तूं काम सुरू केलेलें, सडनली तूं काँग्रेसान येयलो, काँग्रेसाची तिकेट मेळ्ळी आयज तुका, एडिशनल एडवांटेज तुका जेन्ना तुजें काम 4-5 वर्सांचें आसा प्लस ही काँग्रेस टिकेट मेळ्ळ्या ती तुका? ना म्हाका आतां तेजी एक म्हाका खूब व्हडली एडवांटेज मेळ्ळ्या, कारण तुमी जाणा काँग्रेस म्हणजे एक बहुजन समाजाची पार्टी आनी काँग्रेस कितें जर करून दाखयतली जाल्यार काँग्रेसूच करून दाखयतली. आनी हांव चड हॅप्पी आहा कारण म्हाका तो एक व्हडलो प्लस पॉयंट आनी तेंचो म्हाजेर आशिर्वाद आसतलो. कसलीं कामां जर हांव जर घेवन गेलो जाल्यार आमची कामां लोकांची गोर गरिबाची धडाधड जातली आनी ती कामां करपाची धमक आमचे कडेन आसा आनी काँग्रेस पक्षा कडेन आसा. त्याच नात्यान हांव सगळ्यां कडेन तांकां सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमच्या सांगून आमी हो मतदारसंघान हाय मार्जिनीन आमी जिकोन येवपाची आमी ताकद दवरलेली. एके सायडीच्यान राजेश फळदेसाय आसा, दुसरे सायडीच्यान मडकयकर आसा, तिसरे सायडीच्यान समीर वळवयकर आसा आनी आनीक दोग तीग जाण तरी आसतलेच, सो हे कशें पळयता तुमी सगळे? पळय प्रत्येक जाण आपआपल्यान आपआपूण कॅम्पेनिंग करतलोच, प्रत्येक जाणांक आपल्याक आपूण जिखतलो अशें दिसता. तशेंच म्हाका कित्याक म्हाका अशें दिसता की हांव सारको हाय मार्जिनीन जिखपाचो प्रयत्न करतलो आनी तें म्हाजे कडेन आसा. कारण तुमी पळयला थोडे म्हणटा कितें आतां इलेक्शनाक बसता आनी आमी आतां निवडून येतर फुडें काम करतले, लोकांनी हीं 5 वर्सां म्हाजी कामां पळयल्या, पयलीं करून दाखयल्या, म्हणजे लोकांक विश्वास आहा की हांव येयले उपरांत आनी कितले फास्ट कामां करता आनी कितली बरी करून दितलो हें लोकांक पयलींच खबर आहा. हांव आत्तां येवन कितें इलेक्शनाक तिकेट मेळून बसता अशें ना, हांव पयलींच्यान काम करीत येयल्लो आहा लास्ट 5 वर्सां. तो लोकांक विश्वास आहा, ताका सांगपाची गरज ना अशें ते लोक म्हणटात स्वता की काम तो भाई आमचो 100% करतलो. वॉट इज द एडवांटेज ऑफ विनिंग? पळय हांवें लोकां कडेन खूब कामां केल्लीं आहा ताका लागून लोकांक आनी आतां म्हाका म्हणजे म्हाजेर हात दवरला तो काँग्रेसीन म्हाका सामको हॅवी एक प्लस पॉयंट आहा की त्या नात्यान आमकां पूर्ण विश्वास आहा आनी ब्लॉक कमिटी आमच्या बरोबर आसा. सो विशाल बाबा जो आमचो प्रेजिडेंट आहा ब्लॉक कमिटीचो, बाकीचे सगळे मेंबर्स आहा, हांव सगळ्यांचो थँक्यू म्हणटा कारण तेंच्यांनी सगळ्यांनी सपोर्ट केला आनी सगळे म्हाज्या बरोबर रावल्या. ओके तुमची मेसेज कितें आसतले कुमारजीच्या वोटरांक आतां जेन्ना तूं एक काँग्रेस कँडिडेट म्हणून डिक्लेअर झालेलो आहा? मेसेज मिन्स कितें, आतां तेंच्यांनी म्हाज्या बरोबर रावंक जाय, तेंच्यांनी म्हाजी कामां पळयल्या आनी तो कामां तेंचे जॉब म्हण आनी तेंचे बाकीची सगळीं कसलींय कामां आसूं ती हांव धडाधड करतलो तेंकां आशा आसा. आनी तेंच्यांनी सगळ्यांनी आतां एक न्यू फेस हो म्हाज्या बरोबर रावपाचो तेंच्यांनी ठाम घेतलेले आनी ते रावतले म्हाका पूर्ण खात्री आमच्या मतदारसंघाचे भुरग्यांचेर, युथांचेर, युवतीचेर, सगळ्यांचेर. एकूच प्रस्न म्हणटा पळय तो सगळ्या लोकांच्या मतीन आसा की डिफेक्शन आयज येता आनी मत्त रोखडोच उडकी मारता, हे लोक विचारीत जाल्यार लोकांक तूं कशें आश्वासन दिवंक शकता? पळय हें तशें हांव कांय हांव कांय केन्ना वचपाचो ना आनी म्हाका कसली गरज ना, कळ्ळें न्हू. हे कित्याक वयता, हे कोण वयता हें म्हाका आयडिया ना, पण हांव तसलें केन्नाच करपाचो मनीस न्हू. हांव एक तर ठाम रावलो त्या पार्टीक वयर काडूनच रावतलो, मागीर तांकां फूल सपोर्ट म्हजो आनी आजूबाजूकूय हांव सपोर्ट करतलो आनी जाता तितली मेजोरिटीन आमची काँग्रेस सरकार फुडलो सरकार करतली हें म्हाका पूर्ण गॅरंटी आहा. तूं हांव कसो उबो रावलेलो आहा विशाल राजेश फळदेसायच्या फाटल्यान, सो आतां कितले प्रयत्न आसतले तुमचे ताका जिखून हाडपाक? पयलीं ताका काँग्रेचुलेशन आमच्या ब्लॉकाच्या वतीन एज अ प्रेजिडेंट म्हणून हांव ताका काँग्रेचुलेशन करता की आयज ताका आमचे कुमारजो कॉन्स्टिट्युएंसी काँग्रेस तिकेट मेळ्ळें म्हणून. आयज राजेश बाबान गोरगरिबांची लोकांची कामां केल्लीं आसा गेल्या 5 वर्सां आनी ती कामां पळोवन ताका लोकांचो भरपूर सपोर्ट मेळ्ळो आसा.
आणि या सपोर्टाचे तणे आज ही मेहनत केल्या पळय त्याका ते आज फळ मेळ्ळे आसा की त्याका ती काँग्रेसचे तिकीट मेळ्ळे आसा. आज आम्ही त्याच्या फाटल्यान ब्लॉक रावले आसा आणि आम्ही ब्लॉकाचे मेंबर आता म्हणून ब्लॉकाचे मेंबर सगळे जे कोण आसा आमचे फ्रंटर ऑर्गनायझेशन यूथ आमचे महिला आमच्यो मायनॉरिटी सेल एस टी सेल हे सगळे आहा पळय सगळे सेवादल आसा पळय सगळे काम करून जाता तितके आम्ही मेजॉरिटी म्हणजे बहुमतान त्याका निवडून हाडपाचे आमचे प्रयत्न आसतले. ओके राजेश बाब आणि एक विषय म्हणटा पळय तो कुमरजान मतदारसंघात ओल्ड गोवाचो एक विषय सॉलिड घासता हो विषय तुम्ही कसे हाडयतले? आमचो आता तुम्ही हो म्हणता जो कितले दीस झाले थिंगा स्ट्रायकर बसलेले आसा आयज आम्ही म्हणजे कालय आम्ही वसून येयल्या थंय हेजो आम्ही कितें आम्ही आय टी आर घालून आम्ही ते पेपर मागयल्या जसो जसो आम्ही तो फुडें फुडें आमचो आयज नॅशनल हांगा दिल्लीच्यान सुद्दां मनीस येवन गेल्या आम्ही तो फुडें फुडें व्हरून आमी तो कितें लिगल एक्शन आहा ते घेतले आनी सारके आमी एक स्टेप बाय स्टेप आमी तें काम करतले आनी जाता तितले बेगीन डिमोलीश जावपाचे आमी आमचे प्रयत्न करतले आनी काँग्रेस सरकार हे 100% करतलो इन लिगल कितें आहा तें आमी कशेंच जावपाक दिवचें ना आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आहा. थँक्यू ऑल द बेस्ट. थँक्यू.